आदलो भौशीक बांधकाम मंत्री दीपक पावसकराची समर्पित सेवा आणि लोकां खातीर केल्ल्या योगदानाची वळख मतीत घेवन ताचो वाडदीस मनयलो। सदिस्त्या भेटोवपाक समर्थांनी गर्दी केल्ली। दीपक पावसकरा विशीं जायते जाणांनी भावना उक्तायल्यो। दीपक हो एक कटिबद्ध समाजसेवक, नागरिकांक मजत करपाक आणि त्यांच्या हुस्क्याक तोंड दिवपाक सदांच तयार। तांच्या मतदारसंघात ताणें केल्ले उदरगतीचे उपक्रम आणि कल्याणकारी कामांक लागून भाजपा मंडळ वांगड्यांनी आणि थळाव्या लोकांनी त्याची तोखणाय केली। जायत्या बऱ्या मागप्यांनी पावसकर येता ते 2027 ची वेंचणुकेक लडोवपाची शक्यताय आसा असोय उल्लेख करून तांकां तेंकोय जाहीर केलो। पयलें म्हणल्यार आयज आमचे बर्थडे बॉय श्री दीपक पावसकर हांकां उनुनीत परबीं आयज आमी आमचे कुडचड्या वयले कावन्सिलर आनी आमचे सगळे मित्र आमी आयज विश करपाक आयिल्ले। जशें तुमी जाणा आसतले की आदले बांदकाम मंत्री गोंय राज्याचे PWD मिनिस्टर म्हणून एक उत्तम रित्या काम करून आयिल्ले आनी गोंयच्या राजकारणान एक अनुभव आशिल्ले व्यक्तिमत्व। आनी सांगपाचें म्हणल्यार कुडचडे वाठारान आनी सावड्डे वाठारान जशें आमी शेजारी म्हणटा तशें आनी आमच्या लोकांक सुद्दां खूब पावपी आनी आमच्या लोकांची खुबशीं कामां करपी अशी आमचे दीपक बाब आशिल्ले। आनी ते जेन्ना मंत्रीपद भुशयताले, जेन्ना आमदार आशिल्ले, तेन्ना आमी तांचे कडेन खुबशीं कामां घेवन येताले आनी तेन्ना एक BJP भारतीय जनता पक्षाचो कार्यकर्तो म्हणून तेणी जी आपुलकी तेणी दाखयल्ली, घडयेक ते तेन्ना MGP पार्टींतल्यान निवडून आयिल्ले, पण भारतीय जनता पक्षान मागीर येवन तेणी एक बरें काम करून लोकां मदीं एक लौकिकता अशी मेळिल्ली आनी प्रत्येक कार्यकर्त्याच्या कामाक केन्नाच ना म्हणनाले आनी सदांच हासरे तोंड, सदांच हासत लोकांक एकठांय करपी अशें व्यक्ती। एक खंयचोच एरोगन्स ना, खंयचेच मोठेपण ना। सावड्डे वाठारान येदे व्हडले नांव केल्ले अशे हे दीपक बाब आमचे, आनी जे लोकां मदीं रावतात, अजुनूय लोकां मदीं आसतात आनी लोकांची कामां करतात आनी लोकांचे कितें डिफिकल्टीज आसा ते समजून घेवपाचें काम अजून पर्यंत ते करतात। सो आमी वार्षिक आमी ह्याच वर्साक हांव येवना, वर्सान वर्स येतालो भोवतेक, तेन्ना ते मिनिस्टर आसलेले तेन्ना आमी दिश्टी फुड्यांक केन्ना अशें दिश्टी पडनाले, पूण आमी प्रत्येक वर्साक ताका विश करपाक येता आनी तेंची बरी उदरगतीक, तेंची बरी भलायकी तांकां देव बेताळा कडेन मागता आनी तेंचे सदांच कार्य अशेंच मुखार वाडत रावनी अशें हांव आयच्या दिसाक तांकां शुभेच्छा दिता। तेणे बर्थडेच्या निमतान एक सांगलेलें आसा की आपूण हे येता ती 27 निवडणूक लडयतलो, त्या बद्दल ना ते डिसिजन तांचे स्वताचे आसा आनी ते जर ते ऑलरेडी पब्लीक लायफान आशिल्ले आनी ऑलरेडी पब्लीक लायफान आसा आनी तातूंत नविदाद कांय ना। आतां ते रावतले मुखार इलेक्शनाक रावचे ना, ते तांचे स्वताचो कॉल आसा आनी लोकांची सेवा करपाक आनी राजकारणान येवपाक, राजकारणान आशिल्लो मनीस परत राजकारणाक येवप हे कांय नविदाद कांय ना। सो ताणें तो जर मुखार जर कंटेस्ट करपाक सोदता जाल्यार हांव तांकां बेस्ट विशीस दिता आनी तांकां मुखार तेंचे जे पब्लीक लायफ आसा तेजे खातीर शुभेच्छा दिता।